नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती कापडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळयात मुखेल खबरो. आदले प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग संवसाराक अंतरले. 7 दिसांचो दुखवटो जाहीर. सत्ताधारी आनी विरोधकांनी उक्तायलें दुख्ख. देशातलो सगळ्यात उंच चेनाब रेल्वे पूल तयार. 24 जानेवारीक जातलें उक्तावण. काश्मीर ते कन्याकुमारी रेल्वे प्रकल्पाचो म्हत्वाचो पावणो पुराय. बॅरिकेड्स तशेंच स्पीड ब्रेकर घाले जाल्यार अपघातांचें प्रमाण जातलें कमी. तळेबान वाठारांतल्या वेस्टर्न बायपास जंक्शनाचेर अपघातांचें प्रमाण वाडिल्ल्यान आमदार वेन्झी व्हिएगसान केली पळोवणी. वर्सभरात शेतकारांकडल्यान केल्या 6 कोटींची भाजयेची खरेदी. कितलेशे शेतकार करतात फलोत्पादन महामंडळान भाजयेची पुरवण. फलोत्पादन महामंडळाचे व्यवस्थापकांची माहिती. आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंय हे उपक्रम चालीक लावपाचे सरकाराचे आसा व्हडलें स्वप्न. गोंयचे शेतकार स्वयंपूर्ण जावचे म्हणून शेतकी खात्याची यत्न आसा सुरू. शेतकी खात्याचे संचालक संदीप फळदेसाईंची माहिती. आणि मडगाव केप्या वचपी रस्त्या कुशीकची बेकायदेशीर बांदकाम आणि गाडे केले मातये भरवण. आके बायश पंचायतीन केली कारवाय. आता खबरो विस्तारान. आदले प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग बिरेस्तारा संवसाराक अंतरले. स्वास घेवपाक त्रास जातालो हे खातीर तांकां दिल्लीच्या एम्स हॉस्पिटलांत दाखल केल्ले. पिरायेच्या 92व्या वर्सा तांणी निमणो स्वास घेतलो. तांच्या मरणाक लागून देशभर 7 दिसांचो दुखवटो जाहीर केला. भारताचे आदले प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग हांकां वयाच्या 92व्या वर्सा मरण आयलें. तांच्या मरणाक लागून पुराय देशांत दुख्खाचें वातावरण आसा. तांचेर दिल्लीच्या एम्स हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आशिल्ले. ह्याच हॉस्पिटलांत तांणी निमणो स्वास घेतलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह, गोंयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, तशेंच काँग्रेसीचो विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, तशेंच काँग्रेसीचो फुडारी गिरीश चोडणकार आनी हेर मानेस्तांनी तांकां आर्गां ओंपल्यात. Today it's a sad day, and I was we were sad to hear about the loss of former Prime Minister Dr. Manmohan Singh. As a renowned, सगळे ताका एक बरो इकॉनॉमिस्ट तसोच स्टेट्समॅन आनी एक विजनरी लिडर, जो फायनान्स मिनिस्टर आशिल्लो नरसिंहा रावाच्या कॅबिनेटान आनी त्या वेळार he played a pivotal role in shaping India's economic growth आनी ग्लोबल स्टँडिंग. त्याच्या नंतर he became the prime minister and served for 10 years. And his passing leaves a void today in India's political landscape. So my heartfelt condolences to his family, and it is a great loss for the Congress party. देशाचे आदले प्रायम मिनिस्टर डॉक्टर मनमोहन सिंग एक जाणकार, खूब शिकलेलो आनी एक बरो प्रायम मिनिस्टर म्हणून तेजी जगभर नामना आसा. म्हाकाय तेजे बरोबर काम करपाक संदी मेळिल्ली, जेन्ना हांव एनएसवायचो इन्चार्ज म्हणून दिल्ली काम करतालो. जेन्ना ताका आमी मेळटाले तेन्ना आमकां दिसनाशिल्लें की एक प्रायम मिनिस्टराक मेळटा म्हणून. म्हणजे इतके खालतीकायेन आमकां तो रिसीव करतालो, आमकां ट्रीट करतालो. त्याने देशाक एक वेगळो बदल हाडलो. जेन्ना आख्ख्या वर्ल्डाक बऱ्यो बऱ्यो कंट्री कॉलेप्स जाताल्यो, त्या टायमार त्याने आमच्या देशाक सावरलें. एक त्या रिसेशनांतल्यान भायर काडपाक त्याने खूब मदत केली. त्याने एक देशाक वेगळी दिशा दिली आमच्या आनी तातूंतल्यान आमची खुबशी उदरगत जाली. देशांतले प्रत्येक नागरीक ताका विसरपाक शकपाना. एक बरो प्रायम मिनिस्टर म्हणून ताणें देशाक काम केल्लें आनीक त्या खातीर ते सदांच लोकांच्या मनान उरतले. हांव आमच्या प्रत्येक गोंयकाराच्या वतीन डॉक्टर मनमोहन सिंगाक श्रद्धांजली दिता. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. देशातलो सगळ्यात व्हड चेनाब रेल्वे पूल तयार जाला. 26 जानेवारीक ह्या पुलाचें उक्तावण जातलें. गोमंतकाचे वरिश्ठ पत्रकार अवित बगळे हांचो हो ग्रावंड झिरो रिपोर्ट. देशांतलो सगळ्यात उंच चिनाब रेल्वे पूल बांदून तयार. ताचें टेस्टिंगूय जालें. काश्मीरांत रेल्वेचे जाळे तयार करपा खातीरच्या प्रकल्पांतलो हो एक म्हत्वाचो पूल. हे पुला खातीरचे टनल 35चें बांदकाम फाटलीं 20 वर्सां सुरू आशिल्लें. काश्मीर ते कन्याकुमारी रेल्वे प्रकल्पांतलो हो सगळ्यांत व्हड पावणो. हे पुलाचें खाशेलपण म्हळ्यार तो केबलाचेर उबो आसा, ताका खांबे नात. ब्रिज के कब स्टार्ट किया था ब्रिज ये? ये ब्रिज की एक्चुअली मेन देखा था, दो पार्ट में होता है। एक आर्च के जो मेन ब्रिज है और एक अप्रोच पैन। अप्रोच पैन जो आपका वायडक्ट पार्ट है वो हमारा खत 2008 तक ख़त्म हो गया था, लेकिन मेन जो मेन सुपर स्ट्रक्चर ये 2013-14 में उसकी इसकी स्टार्ट हुआ था। और आर्च पार्ट का जो भी एक्सकावेशन कंप्लीशन 2012-13 से स्टार्ट हुआ है और 2021 तक इसको ख़त्म हो गया था। तो 22-23 पीरियड में हमारा ट्रैक लिंक होके ब्रिज को इस हिसाब से आज ये कम्प्लीटली रेडी है। अभी बहुत सारे इंस्पेक्शन चल रहा है different part of total through करने के लिए हम चल रहा है। आतां आमी आसात जम्मू काश्मीरांतल्या कोटी हांगासर. कोटी हांगासर रेल्वेचो जगांतलो सगळ्यांत व्हडलो आनी उंचा वयलो पूल आसा, जेका आमी चिनाब नदी वयलो पूल म्हणून वळखले वता. हो पूल 469 मिटर उंचीचो आसा. ही उंची कित्याक म्हत्वाची की सगळ्यात जगान व्हड जो आयफेल टावर आसा त्या आयफेल टावरा पेक्षा 35 मिटर उंच असो हो पूल आसा. आनी तातूंत आणखी एक खाशेलेपण म्हणून गोंयाक लागीं जावपाचें खाशेलेपण अशें आहा की कोंकण रेल्वे महामंडळान हो पूल बांदलेलो आसा. हो पूल आतां पुराय जाल्लो आसा. येता त्या 26 जानेवारीक कन्याकुमारी ते काश्मीर जी रेल्वे सुरू जावपाची आहा, जो रेल्वे मार्ग उक्तो जावपाचो आहा, त्या रेल्वे मार्गाचेर हो म्हत्वाचो असो पूल आसा. तुमी पळयत राव गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव अवीत बगळे. बॅरिकेड्स तशेंच स्पीड ब्रेकर घाले जाल्यार अपघातांचें प्रमाण कमी जातलें अशें बाणावलेचो आमदार वेन्झी व्हिएगसान सांगलें. तळेबांद वाठारांतल्या वेस्टर्न बायपास जंक्शनाचेर अपघातांचें प्रमाण वाडिल्ल्यान आमदार वेन्झी व्हिएगसान शुक्रारा वेस्टर्न बायपासाची पळोवणी केली. येरादारी पुलीस तशेंच हेर अधिकाऱ्यां सयत आमदारान ही पळोवणी केली. प्लॅनिंग सारकें ना. हे जे उलयले असेंब्ली सगळें जालें, हो गरज नासलो हिंगा. सो हे 2007 सावन कोमेस जालें हेजी प्लॅनिंग. 2007 ते 12 टायम दिल्लो हेजी प्लॅनिंग ऑन स्टिल्स करपा जाय, कितें करपा जाय. ते वगत तें सारकें जालें ना. आमचो टायम जेन्ना येयलो last 2.5 years, 3 years, it was on the stage where everything is already been executed, all approvals done, finances done. We couldn't really do anything much to change. But आतां हें अजून पडलें न्हू माथ्यार, अजून पडलें तें माथ्यार जाल्यार we have to make sure that everything is safe. हेज्या पयलीं 2.5 वर्स पयलीं सिट्युएशनूय डिफरंट आशिल्लें. Everybody was not even bothered what is happening. Now we are making sure that there is safety, there should be no loss of life. Whatever the previous mistakes has been done by the previous MLA, we have to now overcome that, but we have to make sure that there is safety for everybody over here. हांगा आनी परत एक्सिडेंट जावचे न्हू, मिनिमम एक्सिडेंट जावचे. आनी हांव लोकां कडेन सगल्या कडेन मागता, kindly please reduce your speed, drive slow. We are towards the year end. We want a peaceful year ending and let's enter the new year with a nice peaceful mindset. We request everyone to drive slow. This is something new that is come out. We have to make sure that everybody is safe. We are doing our best. Department was here. Immediately today evening we are going to complete. As per discussions, रम्बलर जाल्ले ते घायले, पूण हे रम्बलराचेर इफेक्ट जायना, स्पीड देंवना. हिंगाय मुखार गायले काय, हिंगाय गायलो, दोन फुडें गायलो. So we are going to put a third positioning over here. We are going to put up a speed breaker, and by the time this speed breaker comes with a notification, temporary barricading करून we are going to make sure that the traffic is stopped here. Service रोडाचे सगळे सायन बोर्ड सगळे इन्स्टॉल केल्ले आहा. लोक मातशे स्पिडीन येता. सो आमी आज इन्स्पेक्शन करून थोडे टेंपररी मेजर्स घेवपाक चिंतला, कित्याक this is last week आनी न्यू इयराची गरजी आसतली. सो आमी सद्याक बॅरिकेड लायलेले आनी ट्रॅफिक मातशें स्लो करता so that accident can be avoided. We request people to तर ते स्पीड ब्रेकर घातले कडेन आसा तरी पूण लोक रावना. स्पीड ब्रेकर ते मातशे थिकनेस हायट थिकनेस आसता मातशें कमी आसा, त्या खातीर लोक स्पिडीन येता. So we will now put some barricades आनी make that head so that traffic. गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर सरकार प्रयत्नशील आसून गोंयच्या शेतकारांनी मोठ्या प्रमाणात भाजी उत्पादन करचें हे खातीर फलोत्पादन महामंडळान वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबयल्यात. फाटले 2-3 दीस वर्सां सावन भाजयेच्या लागवडीत मोठ्या प्रमाणात प्रगती जायत आसा. तशेंच फाटल्या वर्सभरात फलोत्पादन महामंडळान 6 कोटींची भाजी शेतकारां कडल्यान विकत घेतल्या अशी माहिती फलोत्पादन महामंडळाचे व्यवस्थापक चंद्रहास देसाय हांणी दिली. गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर आतां फलोत्पादन महामंडळान पावलां उबारल्यात. मोठ्या प्रमाणात शेतकऱ्यांनी उत्पादन करचें म्हणून महामंडळान वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबयल्या. फाटल्या सुमार 2-3 वर्सां सावन भाजयेच्या लागवडीत मोठ्या प्रमाणात वाड जाल्या. अंदू वर्सा महामंडळान 1187 शेतकारां कडल्यान चिटकी, भेंडे, मिरसांग्यो अश्यो 17 तरेच्यो भाजयो विकत घेतल्यात. वट्ट 6 कोटीच्यो भाजयो शेतकारां कडल्यान विकत घेतल्याची म्हायती फलोत्पादन महामंडळाचे व्यवस्थापक चंद्रहास देसाय हांणी दिली. आमी आता जवळ जवळ 1187 फार्मरां कडच्यान भाजी घेतला. आमची गोंयांक चिटकी, भेंडी, मागीर चिली म्हळ्यार ग्रीन चिली, मिरसांग अश्यो जवळ जवळ 17 ते 18 प्रकार जातात. आनीक आमची 17 प्रोक्युरमेंट सेंटर आसात. प्रत्येक तालुक्याक एक आसा, थोडे तालुक्यांक 2-3 सुद्दां आसात. त्या प्रोक्युरमेंट सेंटराचेर आमी भाजी घेतात आनी ती भाजी मागीर नॉर्थ सावथ आमच्या वेंडरांक म्हणल्यार आउटलेट आसा तांकां डिस्ट्रिब्यूट करतात. आनी ती भाजी जितली येता ती मायनस करून मागीर बेळगांव ऑर्डर दितात. म्हणजे हातूंत कितें जाता, एक थोडे वेळाक भेंडी, चिटकी, मागीर कोकणदुदी, बॉटल गोड हे पळय आसा, हे आमकां खूब जातात आनी आमकां बेळगांव ऑर्डर आमी दिनात. सो हे स्वयंपूर्ण कडेन वचपाचें खूब काम हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन करता. सरकाराचें जशें स्वयंपूर्ण गोवा आसा त्या खातीर भाजयेच्या दृश्टीन आमी जवळ जवळ 50% तातूंत पावल मारला. ओके ओके सर, म्हणजे ह्या वर्सा कितले पर्संट आनी सर कितले म्हणजे रुपयांची भाजी सर तुमी घेतल्या? ह्या वर्साक आमी जवळ जवळ 5 कोटी 94 लॅक्स म्हळ्यार जवळ जवळ 6 कोटीची भाजी आमी ह्या वर्साक घेतला. ओके, म्हणजे सर हेच्या पयलीं अशें जाल्लेलें काय सर ह्या वर्सा चड म्हणजे अशें पयशांची भाजी घेतल्या? ना, ह्या वर्साक चड, वर्सान वर्स वाडत आसा. कारण ताका कशें आसा की एश्युअर मार्केट म्हळ्यार शेतकऱ्यान जर भाजी लायली तर ती आमी पयलींच तेजी कशी विकती घेतले हो रेट ठरयतात सरकारच्या स्किमी तशें आसा. सो ताणी जर भेंडी लायली तर ती 50 रुपयान आमी घेतले हें ताका पयलींच खबर आसता. सो ताणी भाजी लायतगीर आमचें मार्केट हें एश्युअर्ड आसा, आमी घेतले म्हणून तो बिंदास आसता आनी प्लस पेमेंटय ताका फास्ट जाता. विदीन 20-25 डेज ताका पेमेंट वता. सो हें सरळ आनी सोंपी भाशेन वेवस्थीत पयशे मेळटात, ह्या खातीर भाजी गोंयाक वाडत आसा. ओके, आनी सर ह्या वर्सा चड तुमकां म्हणजे म्हणजे तुमी सांगले ते प्रमाणे 5-6 कोटीची भाजी तुमी ह्या वर्सा घेतल्या? हय हय. आनी सर तसो रेट वाडत आसता म्हणजे वर्सान वर्स? वर्सान वर्स वाडना, पूण आमी इन्फ्लेशन म्हळ्यार जशें लेबर, सारें हें तें वाडटा जाल्यार मागीर तो रेट वाडटा. म्हळ्यार एकदां रेट फिक्स केलो तो 1-2 वर्सां उरता आनी मागीर जर इनपुट्स रेट वाडलो तर ते रेट वाडयता आमी. Bureau report, Gomantak TV. आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंय हे उपक्रम चालीक लावपाचे सरकाराचे व्हडले स्वप्न आसा. ह्याच उपक्रमा खाला गोंयचे शेतकार स्वयंपूर्ण जावचे म्हणून शेतकी खाते वेगवेगळ्यो येवजण्यो हाडटात. फाटल्या 2 वर्सांच्या काळात ह्या येवजण्यांचो लाव घेवपा खातीर शेतकी खात्यान शेतकारांक मजत केल्या अशी माहिती शेतकी खात्याचो संचालक संदीप फळदेसाय हांणी दिली. पळयात पुराय बातमी. आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंय हे उपक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि गोंयच्या मुख्यमंत्र्याची सपनां जावन आसा. गोंयचे शेतकार स्वयंपूर्ण जावचे म्हूण शेतकी खातें वेगवेगळ्यो येवजण्यो हाडटा. फाटल्या 2 वर्सांच्या काळांत ह्या येवजणांचो लाव घेवपा खातीर शेतकी खात्यान शेतकारांक खूब मजत केल्या. शेतकारांक बियाणां पासून ते मार्केटींग मेरेन अनुदान दिवपाचें काम शेतकी खातें करता. गोंयांत 27 तरेच्या भाज्यांचें उत्पादन जाता, जाल्यार कांय भाज्यांचें गोंयच्या वातावरणाक लागून उत्पादन जायना, तांचेर आमी चड लक्ष दिनात. खात्या कडल्यान जी मजत शेतकारांक जाय पडटा ती आमी करतात, तशेंच शेतकारूय आमकां सहकार्य करतात अशी म्हायती शेतकी खात्याचो संचालक संदीप फळदेसाय हांणी दिली. आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आनी गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री हांच्यो 2 स्वप्न जावन आसात, जे 2 उपक्रम जावन आसात. आतां आमी गोंयचो जेन्ना विचार करता तेन्ना आमच्या गोंयची शेतकार आत्मनिर्भर जावचे किंवा आमचे गोंयचे शेतकार स्वयंपूर्ण जावचे आनी आमची गोवा स्टेट स्वयंपूर्ण जावची हाजे खातीर आमचें सरकार आनी आमचें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सामकें खूब प्रयत्न करीत आसा. आमची फाटल्या 1-2 वर्सांची जर वाटचाल जर पळयली जाल्यार आमी आमच्या शेतकारांक स्वयंपूर्ण जावचे हाजे खातीर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट खूब तरेच्यो येवजण्यो ज्यो आसा राबयता. आतां ह्या येवजणेंतल्यान जर आमी जर गेले जाल्यार रायट फ्रॉम सीड टिलेज म्हणजे सीड आनी टिलेजी सावन टील हार्वेस्ट आनी मार्केटींग इतल्या पिरियडा भितर आमी शेतकारांक आमच्या सबसिडी दिता. ती मागीर जावनी टिलेज करपा खातीर तांकां सबसिडी आसा, प्लावींग करपा खातीर, मागीर सीड घेवपा खातीर सबसिडी आसा, मागीर एग्रीकल्चर मशिनरी घेवपा खातीर सबसिडी आसा, ताका फेन्सींग करपा खातीर सबसिडी आसा, ताका बांय मारपा खातीर सबसिडी आसा, पंप बसोवपा खातीर सबसिडी आसा. आनी इतलेंच न्ही, जर मुखार वचून तो सपोज जर मार्केटींग करता ताका मार्केटिंगाचेर सुद्दां एश्युअर्ड प्रायस ही स्कीम आसा, सबसिडी आसा. जेणे करून ह्या सगळे स्किमींतलो जर विचार जर आमी केलो जाल्यार आमचो शेतकार खंयच फाटीं उरपाक शकना आनी तो स्वयंपूर्ण जावचो हेजे खातीर आमी प्रयत्न केल्ले आसा. जाल्यार आमची जी स्कीम आसा ती promotion of vegetables with assured market ही एक अशी स्कीम आसा. ही स्कीम आमच्या बारीक शेतकार जे आसा, आमच्या तुमकां खबर आसतली गोंयची जे पळय शेतकार आसा ते सामके बारीक शेतकार, म्हळ्यार आमच्या गोंयच्या शेतकारां कडेन मोठी जमनी ना. सो बारीकांतलो बारीक शेतकार सुद्दां जेन्ना वेजिटेबल कल्टिवेशन करता तेन्ना त्या वेजिटेबल कल्टिवेशनांतल्यान तो स्वयंपूर्ण जावचो हेजे खातीर आमची प्रयत्न आसा. जाल्यार आमच्या गोंयांत सादारण एक 27 टायप ऑफ वेजिटेबल्स ज्यो आमच्या गोंयचे कंडिशनाक, गोंयचे क्लायमेटीक कंडिशनाक इजिली जाता, ह्यो 27 तरेच्यो भाजयो, ह्यो 27 तरेच्यो भाजयो आमचे गोवा स्टेट हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आसा ते प्रोक्युअर करता. जाल्यार एक ग्रीन चिलीज किंवा भेंडी किंवा क्लस्टर बीन, चिडकी मिडकी ही गोंयच्या कंडिशनाक इजिली कल्टिवेट जाता. सो ही जर कल्टिवेट करपाक जर एखाद्या शेतकाराक 1 किलो प्रोडक्शन घेवपाक जर 100 रुपये जर कॉस्ट जाता, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन म्हणटा आमी ताका, 100 रुपये जर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जाता 1 किलो प्रोड्यूस करपा खातीर, जाल्यार 150% म्हणल्यार 150 रुपया शेतकाराक फारीक करून आमी ती भाजी विकत घेतात. मोठ्या प्रमाणाक आमकां गोंयांक कांदो लागता आनी बटाट लागता. सो हे आमचे क्लायमेटीक कंडिशनाक ते पॉसिबल ना. सो ह्या हेजेर आमी चड स्ट्रेस घेवन फायदो ना, तो जायच ना. म्हणल्यार गोंयच्या कंडिशनाक प्रोडक्शनूच घेवपाक शकना आमी. टोमाटाक एक प्रकारचो रोग येता, विल्ट येता. सो ताका लागून आमची गोंयची क्लायमेट जी आसा तें हॉट आनी ह्युमीड क्लायमेट आसा. सो हॉट एंड ह्युमीड क्लायमेटान भितर ताका टोमाटाच्या झाडाक रोग लागता, विल्ट म्हूण येता. सो ताका लागून आमच्या कंडिशनाक टोमाट बरो जायना आनी फायदेशीर जायना. आमी तांकां सीड अरेंज करता. आमी खुबश्यो वेरायटीचे सीड, हायब्रीड वेरायटीचे टोमाटाचे सीड एट 50% सबसिडीचेर आमी दिता शेतकारांक. चेरी टोमॅटोचे सीडी बी आमी दिता. गोंय राज्य स्वयंपूर्ण जावचें हो प्रयत्न आसा. लोकांचो रिस्पॉन्स आमकां खूब एकदम बरो आसता आनी आमी आमच्या डिपार्टमेंटा वरवीं आमी सामके सकल म्हणजे ग्रावंड फिल्डाचेर वचून आमी शेतकारांक हेल्प करपाचो प्रयत्न करता. वर्षा अश्वेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. केपें रस्ते कुशीकची बेकायदेशीर बांदकामां आनी गाडे मातये भरवण केले. रस्त्या कुशीक बेकायदेशीर बांदकामांक लागून वाठारांत अपघातांचें प्रमाण वाडिल्लें. बेकायदेशीर बांदकाम काडची म्हणून पंचायतीन संबंदितांक नोटीस धाडिल्ली, मात तांणी बांदकामां काडूंक नाशिल्ल्यान पंचायतीन पुलिसांच्या मजतीन ही कारवाय केली. रिक्वेस्ट कितें केले आमी, कोण आयकपाक रेडी ना. तरी आमी गांवचो लोक सजनिकायचो तेणी अडचण जालें आनी तेणी काडले काल आनी दोग जावन उरले. तांकां सगळ्यांनी रिक्वेस्ट केलें बाबा काड, तरी काडना जालें. ताका लागून डेमोशन करून काडचें पडलें. आनी लोकांक मागता असली गोश्ट रस्त्यार घालचे न्हू आनी लोक रोड ब्लॉक करचो, कित्याक लोकांक मिरसांग वचपाक आसता, लोकांक खूंय वचपाक आसता आनी ट्रॅफीक सदांच जाम जाता. तुमचे आसता कितले फावटी आपयलें, सदांच ट्रॅफीक जाम जाता, हमेशा खबर आसा. इतले फावटी आमी रिक्वेस्ट केली आनी पयर फाटीं मिडियाचेर आमी तुमकां आमकां प्रतिमान उलयलें आनी कोणाकल्यान उलयलें, तेजेर आमी कितें उलयनाय. प्रतिमान चोवचें न्ही बाबा हिंगा बरें कितें घडटें, लोकांक त्रास जावपा जायना, कित्याक बऱ्या गोश्टीक लागून सदांच सपोर्ट करपाचो, वायट गोश्टीक लागून न्हू. आमी तांकां नोटीसी खूब फावटी दिली आशिल्ली की काडा काडा म्हणून, तेणी कशें काडनाशिल्ले आनी हांगा एक्सिडंट जाताले, खूब सगळे प्रॉब्लम जाताले. आमी तांकां रिक्वेस्ट खूब केलो तरी तेणी आयकनाशिल्ले. मागीर थोडे लोक गांवचे लोक आसा तांकां हांव रिक्वेस्ट करता तेणी आपुणून काडिल्ले आसा. हांगा जो आसा तेणी काडूं ना, आमकां व्हडले व्हडले हे करपा लागले म्हणून आमी ते काडचे पडले आशिल्ले. बट हांव तांकां पयलीं ऑलरेडी रिक्वेस्ट बी केल्ले आशिल्लोच. आनी दुसरें म्हळ्यार आमी सांगपाक सोदताले की हांगा सगळे कितले रोड रोड ल्हान आशिल्ल्या कारणान आमकां सगळो प्रॉब्लम, आमकां कंप्लेंट येताली, सगळें येताली, तरी तेणी कांय आयकनाशिल्लें आनी दादागिरी वेल्यान दाखयताले हांगा. आनी ते दादागिरी वाडची न्ही आनी हे सगळो प्रॉब्लम जावची न्ही म्हणून आमी काडपाक लायल्या. हांगा कोणी घालचे न्ही म्हणून रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक. पणजे येरादारीचो व्हडलो प्रस्न उप्राशिल्लो आसा. तशेंच पार्किंग करपाक योग्य सुवात नाशिल्ल्यान लोक खंयसरूय पार्किंग करतात. उपरांत महानगरपालिकेचे कर्मचारी बेकायदेशीर सुवातेर पार्क केल्ल्यो गाडयो उबारून व्हरतात. वचत ते रस्तो दुरुस्त करपाचें काम सुरू आसा. ताका लागून यो वच करप्यांक खूब त्रास सोंसचे पडटात. देखून रस्त्याचें काम जायना मेरेन महानगरपालिकेन दंड दिवचो न्हय अशी मागणी आदले महानगरपालिकेचे महापौर उदय मडकयकर हांणी केल्या. स्मार्ट सिटीचें काम हें आतां गेली कितलीं वर्सां चालू आसा. म्हाका दिसता कोण उलयता हितून हांवूय कंटिन्यूस तेच्या अगेन्स्ट, स्मार्ट सिटी अगेन्स्ट हांव उलयता. उलयता म्हणल्यार कितें, तें प्रॉपर प्लॅनिंग नासतना तें काम सुरू आशिल्लें आनी आजुनूय तें कंप्लीट जावपाचें नांवूच घेना. एक्सटेंशन एक्सटेंशन एक्सटेंशन. आतां तें म्हणटा 31 मार्च मेरेन काम कंप्लीट जातलें म्हणून. पूण कामाची जी पद्दत पळयत जाल्यार कोणाकूच गॅरंटी ना की 31 मार्च खंयचे ते 2025 काय 2026. आनी अशें आतां जे पणजे 18 road, MG road, market area सगळे कडेन परत चेंबर्स बांदपाक, 70 चेंबर बांदपाक आनी बाकीचे फुटपाथी जावं सगळें करपाक काम सुरू केल्लें आसा. आनी सगळ्यांक डेंजरस गजाल अशी आसा की थंय हो जो कॉन्ट्रॅक्टर जो आतां पणजेचें आतां जें काम आसा तो फामाद कॉन्ट्रॅक्टर, म्हणजे पेडण्या बिडण्या रोड केला, तो व्हडले व्हडले हायवे केला, तो रोड तो कोणाक आयकना. फाल्यां आमी कितकें उलय हांगा तरी कितें आसा सातिले एरिये बी आमी कितें उलयल्या उपरांत तो कॉन्ट्रॅक्टर ये साहब ये साहब वो साहब ये साहब करून मस्को लावन लावन तेणें तें काम कंप्लीट केलें. हो कोणाक आयकना. हो थंय तेंचे एमडीकूय म्हाका दिसना आयकना. आनी हो म्हणजे हो सरकारचो जावंय हो ते सगळें ते पाड घातला आनी हेणें सगळ्यांक सब कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लें आसा. तुमी पयलें आसतलें पयलीं कसले पेवर्स, पोन्ने पेवर्स काडून तो सकयल हें करतालो, मातयेचेरूच तेणें मार्केटान कॉन्क्रीट घालतालो. त्या टायप तो कॉन्ट्रॅक्टर आतां उरला पणजे मेन काम करपाक. म्हणजे कामाची पद्दत आनी कामाची क्वॉलिटी कितें आसतली हें सगळ्यांक आतां खबर आसा. म्हणजे लोकांक हें आतां परत हे त्रास जावपाचे, परत हे नव्या वर्सा सावन परत ती सुरवात आसा. पार्किंगेचेर तुमी म्हणटा अशें पार्किंगेक जागो ना आनी टोईंग व्हेल्यात आनी गाडयो उबारता. हें खरें म्हणल्यार हो रस्तो जायसर, सगळे रस्ते जायसर हे पयलीं स्टॉप जावंक जाय. स्मार्ट सिटीचें जें काम आसा तें परत एकदां हांगा पणजे सिटीन चालू जाल्लें आसा आनी ताका लागून पणजे हे जे सिटी आसा ते सिटीन कशें कितें धुमशेणां जाल्लीं आसा ती तुमी हांगा पळोवंक शकतात. मेन म्हटल्यार हांगा जो ट्राफीक प्रॉब्लम आसा तो हांगा चडान चड वाडत आसा आनी स्मार्ट सिटीचें जें काम आसा तें सगळें वयता थंय आमी पळोवंक शकतात. ते कितें काम करतात ताका लागून JCB थंय खणोन दवरता आनी ते खणोन दवरलेले कारणान ट्राफीक कशें कितें हांगा गर्दी पडटा तिवूय तुमी पळोवंक शकतात. आनी त्याच बरोबर मेन म्हण तो पणजेकारांक प्रॉब्लम जाता, तो जे पणजे येवपी लोकांक जो प्रॉब्लम जाता तो म्हणजे पार्किंग प्रॉब्लम. पार्किंग हे जे पार्किंग सायटीर जे खणोन दवरलेले कारणान पार्किंग हांगा करूंक मेळना आनी जी पार्किंग लोक करतात, जी पार्किंग आपल्याच्यान जमता तशी गाडी दवरून खंय वचपाक जाय जाल्यार लोक वयतात, जाल्यार मेन म्हटल्यार हांगा ते पार्क करतल्यांक तेंच्यो ज्यो गाडी आसा त्यो टो करून व्हरतात. सो हांगासले जे पणजेकार जे लोक आसा तेंची मागणी अशी आसा की एक तर पार्किंग टोईंग करपाचें बंद करचें, ना जाल्यार स्मार्ट सिटी खातीर हें जें काम चलता तें बंद करून बेगीनचे बेगीन तांकां लोकांक पार्किंगची वेवस्था आसा ती बेगीनचे बेगीन जशी आशिल्ली तशी मेळची. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून. दिवचल म्हालांतल्या मयें वाठारांत अंदू चडशी म्हळ्यार 50% परस चड वायंगण शेतां पडीक पडिल्ल्यांतूच जमा आसात. मिनाचो गाळ साचिल्ल्यान शेतां करप अडचणीचें जालां अशें शेतकारांचें म्हणणें आसा. मयें वाठारांतली सोनारशेत आनी पाटो वाठारांतली चडशी शेतां करपाक शेतकार अंदू उमेदीन आशिल्ल्याचें दिसून येता. शेतांनी गाळ साचिल्ल्यान ही समस्या निर्माण जाला अशें शेतकारांचें म्हणणें आसा. सरकारान शेतकारांचो विचार करचो अशें शेतकार आनी आदलो सरपंच सखाराम पेडणेकर हांणी मागलां. पूण अंदू असो प्रसंग येयला की मशिनां शेतान चलना. ह्यो मायनीचे जे दुश्परिणाम जाल्या त्या दुश्परिणामाचें कारण हांगा समोर जी न्हंयचो फांटो आसा तो न्हंयचो फांटो पूर्ण पॅक जाला, ड्रेनेज सिस्टम पूर्ण कोलॅप्स जाल्या आनी शेतांचो जो निचरो जावपाक जाय आनी सादारण भात लुवल्या नंतर सादारण 3 ते 4 म्हयने ही शेतां सुकतालीं आनी ती शेतां सुकल्या नंतर आमी दुसरें पीक काडटाले मागीर पावसाळी पीक. हो प्रकार जाला कितलींशीं वर्सां बंद जालो शेतां सुकपाचो. पूर्ण शेत वलेंच उरता, कित्याक ड्रेनेज सिस्टम कोलॅप्स जाल्ली आसा. आनी तेज्या जो दुश्परिणाम इतलो इतली वर्सांनी आतां तेजे दिसून येता दुश्परिणाम की ही शेतां करपाक खंयच्याच प्रकारची मशिनरी आयज चलना. हातीन जर करतलो जाल्यार आयज 800 ते 1000 रुपया लेबर जाल्लो आसा आनी ह्या लेबरांनी पयलींच शेती करपाक जे नवीन आमचे भुरगे आसा ते शेतान फुडें सरना आनी जर असो खर्च जर वाडलो जाल्यार ती शेतां करपाची मुश्कील जाल्ली आसा. आनी म्हणून अंदू पयले फावट आमकां दुख्ख दिसता की 80% शेतां हो भाग जो आसा हांगासर पाटो म्हणटा, पाटो ते पंचायत घर आमचें आसा थंय पर्यंत ही शेतवड आसा. सादारण एक 20 हेक्टर एरिया आहा, भितुल्ले फक्त म्हाका दिसता 10 ते 20 शेतकाऱ्यांनी ज्या जाग्यार सादारणशें अर्दें मशीन चलता अर्द्याक चलना ह्या भागान फक्त शेती केल्या. एके वटेन वांयगण शेतां करपा कडेन चडशा शेतकारांनी फाट केल्ली आसली तरी हुफळी वाठारांतली शेतां लागवडी खाला येतली. सध्या शेतकारांनी मशागतीच्या कामा कडेन लक्ष घातलां. कारण आमी पळय वार्षिक पद्दती प्रमाणे बारस करता ते आतां म्हयनो मार्च जावन गेलो तरी कोण शेतान देंवत ना. आतां हें काम हातीन घेतलें की पेस जालें हांगा आतां सद्या आतां आतां कमीत कमी आतां जवळ जवळ 10-15 दीस जातले. म्हणजे अजून तरवो बी घालूंक ना कोणी? तरवो आतां घातला, चालू आहा. म्हणजे आतां तरवो रुजोवन येता हे आतां म्हणून 20-25 दीस वयतले लायता म्हणून रोप. पण मयेंतले लोक आतां सगळे शेत करता, वांयगण शेत करतात, थोडे सांडटात थोडे करतात, पूण आमी आमचे जाणा परी आमी कांय सांडूंक ना. आतां आमचे कडेन जायना, आमकां आतां 80-86 क्रॉस जाली पूण आमी कांय सांडूंक ना. म्हणजे आदले परंपरे प्रमाणे चालू आहा वांयगण शेत, चालू आहा. म्हणून अंदू मातसो उशीर जालो, लेट जालो. पूण हवामान कशें आहा सद्या? मागीर लेट बी जालो जाल्यार मागीर उदकाची बी कितें मारामारी जाता हांगा, म्हणजे उदीक बी मेळटा? मेळना, पाणयाक ठोकर येता. जितके पयलीं लायची तितके पाणयाचो पुरवठो जाता. मागीर पिकपाच्या टायमार ना जायना, लेट जायत जाल्यार, लेट जायत जाल्यार मागीर पाणी मेळना. ताका पाणी जाय न्हू, पोसोवंक येता येता पाणी जाय, पाणयाची गरज आसता न्हू. गोमंतक टीव्ही खातीर reporter Tukaram Sawant. Gomantak today bulletin हांगा सोंपता. हांव दीप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. अपने out of the box business idea को out of the world startup बनाओ. पारुल यूनिवर्सिटी आ जाओ. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न